नमस्कार आणि येवकार तुमकां परत एकदा तुमच्या बोटार गोंयचो फुडार ही आमचे खाशेले कार्यावळींत आमकां हांगा जॉयन जाल्यात गोमंतकाचे संपादक संचालक बाब राजू नायक. आमी तांचे कडेन येतले, तांचे कडेन उलयतले, तांचीय मतां जाणून घेतले, कारण ते हेर कडेन व्हिजीट दिवन आयिल्ले आसात, भोंवून आयिल्ले आसात, लोकांक मेळून आयिल्ले आसात, कांय कॅन्डिडेटांकूय ते मेळून आयिल्ले आसात. आमी तांचे कडल्यान तांचे भाशेन आमचे तांणी कितें पळयलां ताचो नियाळ घेतले. पूण ताजे आदीं वचुया आमचे कॉरस्पॉन्डंट सारिका शिरोडकर हांचे कडेन म्हापसा मतदारसंघांत ती आसात. म्हापसा मतदारसंघांत सद्या सिट्युएशन कितें आसा? सारिका, तुमी खंय आसात आनी थंय कितें सिट्युएशन आसा? सध्या आमी पेडेम हांगासर आसा आणि हांगासर मेन आमी पळोवंक शकता की हांगासर पिंक बूथ केल्लो आसा स्पेशली. आणि बीएलओ कडेन आमी जेन्ना उलयली ते सांगपाक लागले की हांगासर स्पेशली पिंक बूथ लास्ट फावटी केल्लो आणि आतांय परत केला. खुबशे वोटर्स हांगासर येवचे आणि वोट करचे, ताका लागून हो पिंक बूथ हांगासर आसा. लोक वोट भरपूर प्रमाणात जाला काय कोण येना थंय? ऑलमोस्ट 70% हांगासर जाल्ले आसा वोटिंग. हांगासर बीएलओ म्हणटात की सकाळपासून गर्दी आसा. 70% जावप म्हणल्यार व्हेरी गुड म्हणटा अजून पर्यंत. आणि बायलो भरपूर आयल्यो आसा. ह्या टायमाचेर चडश्यो बायलो दिसतात आमकां हांगा आयल्यो. पूण सकाळी प्रमाण चड आशिल्लें वोटिंगाचें काय आतां दनपरा नंतर प्रमाण वाडलां? दनपारा नंतर चड वाडला हांगा. ओके. आणि तुमकां आतां हार्डली एक वर उरलां मतदान सोंपपा खातीर. लोकांची गर्दी आजून वाडत आसा काय मातशें थंडावल्या भशेन दिसता की लोकांक दिसता मतदान सोंपलें आतां काय उरलें ना? ना, थंडावंक ना. म्हाका दिसता आतां लोक चड येवपाक लागल्या. गाडयो भरून भरून लोक येतात. इवन जेंकां चलपाक जायना, जे सारखे बरे ना, सीक मनीस आशिल्ले ते सुद्धा आपले वोट कास्ट करपाक हांगा स्पेशली येतात. तांकां खूब जाणांक धरून सुद्धा हाडला हांगा. भरपूर गर्दी आसा. लोकांचो उत्साह तितलोच दिसता हांगासर. आतां तुमी बाकीच्याय बुथा भितर फिरून आयलीं. सगळ्या बुथा भितर, सगळ्या मतदारसंघात तुमी जेन्ना भोंवलीं तेन्ना सगळ्या बुथा भितर तुमकां अशीच उमेद आनी असोच उत्साह पळोवंक मेळ्ळो काय थोडे कडेन सिट्युएशन आनी वातावरण सामकें डल आशिल्लें? ना, दनपारच्या टायमार मातशे कमी आशिल्ले. लोक चडशे भायर पडून नाशिल्ले. हार्डली एक 5 लोक अशे दिसताले. पण आता परत आफ्टर लंच ऑलमोस्ट 3 उपरांत हांगा भरपूर परत गर्दी दिसता. आमी आतांच म्हापसा हांगासर सेंट मॅरी स्कुलान थंय गेल्ली. ते ऑलमोस्ट ते म्हणटात की 60% थंय जाला वोटिंग. आणि परत आतां हांगा आयली आमी. हांगासर 70% जाल्ले आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट अर्दे वर पयलीं हांगा 70% जाल्ले. सो आता ज्या प्रमाणे लोक येतात त्या प्रमाणे अशें दिसता की अजून खुबशे पर्संटेज वाडले आसतले हांगासर. पूण तुका दिसता की हें मतदान बंद जातलें, ही जर गर्दी पळयत जाल्यार तुका दिसता की खूब जाण लोक मतदाना पासून वंचीत रावूंक शकता, तांकां मतदान करूंक संदी मेळची ना अशें सिट्युएशन दिसता? हय, आतां जर लोक जर येना बेगीन म्हाका दिसना की लोकांक संदी मेळटली कशी, कित्याक ऑलमोस्ट एकूच वर उरला आणि ह्या वरा भितर लोकांचे आतां इतले येवपाक जाय. 70% म्हणल्यार त्या प्रमाणान पळोवपाक वचत जाल्यार कमीच कशें दिसपाक लागला, कित्याक अजून तरी लोक येवंक जाय आशिल्ले. तितले काय दिसूंक ना. जरी लोक येतात सोदून पासून आमकां गर्दी दिसता तरी सुद्धा तितले प्रमाण अशें दिसूंक ना. म्हणजे जे पर्संटेज वायज आमी पळयत तर तितले काय दिसना हांगासर. आमकां सकाळीं ओदोळच्यान रिपोर्ट आयले त्या प्रमाणे बाकीच्यांनी हेरांनी सांगलें की सकाळच्या वेळार जाणटे आनी बायलां हांचें प्रमाण चड आशिल्लें आनी सांजच्या टायमार आतां युथांचें प्रमाण भितर चड वाडलां. तुजें थंय ऑब्जर्वेशन कितें आसा? ना, हांगासर म्हाका पळोवपाक दिसता की हांगासर बायलां आतां चड भायर सरल्या. सकाळीं चडश्यो बायलो नाशिल्ल्यो. चडशे तरणाटे आमकां दिसताले, यंगस्टर्स आशिल्ले. पण आतां चडश्यो बायलांचें प्रमाण चड आसा. इवन आमी कांय बुथांचेर गेल्लीं तेन्ना आमकां अशें जाणून आयलें की थंयसर बायलांनी चड वोटिंग केलां दादल्याच्या प्रमाणान. न्हय, बायलांचें प्रमाण चड आसा. दिसता की चडश्यो सांग. हय, आमी आतां कांय बायलां कडेन उलयले. बायलो ग्रुपांनी येतात हांगासर. ती म्हणटात की व्हॅलेंटायन डे सेलिब्रेट करपाक वचपाक जाय. अशे खुबशे ग्रुप मेळ्ळे आमकां. तांचे कडेन आमी उलयल्लीं. सो आतां दिसता की चडश्यो बायलो भायर सरल्या. तुमी जेन्ना मतदारां कडेन उलयलीं तेन्ना तांचे भितर तुमकां कितें म्हणजे नवी उमेद वा वोट करतलीं, कितें बदल जाय किंवा बदल नाका अशें कितें तरी ट्रेंड्स, अशें कितें इंडिकेटर मेळ्ळो? ना, सगळ्यांचे एकूच मत आसा चडशे वाठारांनी. आमी अर्दोनाय गेल्ली, थंय लोकांक चेंज जाय म्हणटात लोक, बदल जाय आमकां. तशेंच म्हापसा अशे खुबशे लोक म्हणटात की हांगासर आमकां बदल जाय. सो सगळ्यां कडेन अशें दिसता की बदलाचे वारे आसा, तो जाय सगळ्यांक. ओके, थँक्यू. आमी परते येतले तुजे कडेन मतदान सोंपता म्हळ्यार आनी परते तुजे कडेन भासाभास करतले कितें चल्लां ताचेर. आमी परते येवया आमच्या स्टुडियो भितर आसात
बाय अलकानंदा श्रृंगारे, जी पॉलिटिकल सायन्साची प्रोफेसर गोवा युनिवर्सिटी भितर, आनी आमचे भितर जॉइन जाल्यात आतां राजू नायक, गोमंतकचे संपादक संचालक. आमी ब्रेकाक वचचे पयलीं उलयल्ले जनरली की वोटींग पॅटर्न कसो आसा आनी खंयचे खंयचे फॅक्टर्स अफेक्ट जाता गोंयच्या मतदाना भितर. एक फॅक्टरांचो उरिल्लो तो म्हणजे विमेन फॅक्टर. बायलां ताणी म्हणलें आतां येवपाक लागल्यात. हाजो अर्थ असो की बायलांक घरा कडलीं कामां असतात. म्हणटकीर सांजची भायर सरपाचें काम तें की बाबा सकाळीं ब्रेकफास्ट जालो, दनपारचें लंच जालें, सो हें सगळें केलें की तांकां मागीर खरो 3 नंतर तांकां वेळ मेळटा. सो घडये तें कारण आसूं शकता न्ही बायलो आयले. That is the one thing which I noticed when she was responding to that. Like now, the more women are coming out and voting, because morning time is like they are busy with cooking and many other household things and all. That might be the reason, like why now they are coming out and voting in the afternoon. That is the best time. गोंयांत भितर बायलांचें प्रमाण चड आसा. सो बायलो येत तेन्ना प्रामुख्यान तें दिसता की बायलो भायर आतां सरपाक लागल्यो. आनी बायलो भायर सरप म्हळ्यार कितें? इज इट ए पॉझिटिव्ह चेंज? I do see it as a positive change, because when we talk about the empowerment of women, but it should not be looked at only like they are going out and doing something. The decision should be their own. Like if they wanted to be at home, they wanted to be the homemakers and all. Similarly for the men also, they wanted to be homemakers, because our society does not accept these things. Somewhere when we say equality, these things need to be accepted. Like whether it is the decision of the women or the men, if they wanted to do something differently, that should have been accepted. And that is what I feel is empowerment. It is not like always you are going out and working, then only you are empowered. Within the family also the women can be equally empowered. म्हाका एक विचारपाक जाय तुमकां की बायलांचे कडेन न्ही सगळे राजकीय पक्ष किंवा आमची पळय जी पॉलिटिकल वेवस्था आसा ती पळयता की ह्यो सच्चाई त्यो बायलां जेन्ना बायलो आपले डुप्लिकेट मत दिनात, म्हणजे एक मनान ठरयतात भायर येवन कितें कोणे तरी पयशे दिले तिसरेंच मत जालें अशें जायना. तांच्या मनान एक निर्धार आसता आनी त्यो सच्चाई कडेन वचपी असतात. म्हणजे म्हाका म्हजे कांय कॅथलीक फ्रेंडांनी सांगलां की इगर्जेन बायलो वतात सामके फेथफूल. आज दादले कमीच वतात, बायलो फेथफुली वतात, पाद्री की सांगता तें आयकतात. म्हणजे सेरमांवांतली बरी तत्वां ती घेवप आनी तातूंत भितर जेन्ना ते सांगतात की अमूक गायडन्स करतात की बऱ्या मनशाक वोट करात, पर्यावरण राखात, गोंयचो फुडार बरो पळयात, तेन्ना त्यो खऱ्योच तशेंच चिंतून वतात. वेरेज दादले वतात ते तांचे जर हो कोण मित्र आसता, तांकां कोण पयशे दितात, कोण ताचे आनी कितें वेगवेगळे प्रेशर. पूण बायलो सारक्या तत्वाक धरून मतदान करतात. हें खरें? Yeah, I do agree to this, because many a time we see that women are very sincere to whatever they are doing. They do it and they give their best to whatever they are doing. One thing is also very interestingly what we have seen during our surveys is when we ask them whether the family when they discuss and they force them to vote for a particular candidate or a party, may it be the husband or the father and all, how much it influences their voting, whether they go by what their husbands or the fathers are telling to vote and they go and vote accordingly. What we have seen is it's not true, and they say that okay, they are telling us, but it is up to us to decide like whom we wanted to vote. At the end, whom we are voting, nobody will come to know. Like the decision is ours, and that consciousness has come among the women, which is a very, very positive sign, along with like when we are seeing more number of women who are coming out and voting. No, I want to, this is related to the statement that you made. Though we see a lot of women going and voting on their own and voting sincerely, we don't see much participation, actual participation in terms of electoral politics. Women coming forward and contesting election. Those who are contesting now especially have some kind of family background. They have either their husbands or their brothers or their fathers, somebody or the other in politics, and made a kind of good name for himself or herself. Now the issue is why, I mean, in an educated state like Goa, women don't come forward to be part of the political process actively by getting into the electoral process.
Yeah, so we have looked into this aspect during, not during our survey, in general when we are trying to look into when the women voter percentage is increasing, why their participation in the assemblies and parliament is not increasing. But when I looked into some of the data, election commission data, like how many women actually contested, so definitely the political parties are not giving more tickets to them, but there is a increase in the number of women who are contesting as independent. So that is something which is missed out. So it also shows us that there is an interest among the women to contest, because it is visible from women contesting as independent candidates, though knowing the fact that if they don't belong to political party, their winnability is somewhere is not so much, because when you belong to a particular political party, when you belong to a political family, it is easier for you to get elected because you have a support base already created over there. But still, women coming out and contesting as independent candidate is something which I really see it as a positive sign of it. But political parties do not give the ticket. That is the other aspect of it. बायलांचे मतदारांचे प्रमाण महिला मतदार 52% असं गोंयांत, मोर दॅन मॅन इज समथींग व्हेरी राजकीय पक्षांक थोडी तरी तांची धडकी भरपा जाय. पूण मागीर तरी आसतना बायलांक तिकेटी दिवपा संदर्भात खंयचोच पक्ष सिरियस कित्याक ना? किंवा जातीचे म्हणटात अमके जातीचो मुख्यमंत्री जातलो, पूण बायलो मुख्यमंत्री जातलो म्हणून कित्याक येना? हांव कांय पळयता आम आदमी पार्ट्या कडेन कांय डॅशिंग बायलो आसात, तांची प्रतिमा कुतिनो तांची नावेलीची कॅन्डिडेट, तांची ताळगांवची कॅन्डिडेट, दोगी जाण डॅशिंग सामके रस्त्यार फायट करपी स्ट्रीट फायटर्स म्हणले जाता, पूण तांकां तुमी मुख्यमंत्र्याचे कॅन्डिडेट म्हणून करनात. 52% आसूनय इतली उदासीनता कित्याक? Yeah. This aspect can be seen from one particular point of view, like women as a political constituency, like women voting for a women because they are a women is not seen. So they also prefer to vote for political party, they also prefer to vote for the candidate, but they don't they vote for a woman looking at like because she is a woman and we have to vote. This has not yet come, because and that is what I could see, like they are not emerged as a political constituency. And with regard to AAP, as you rightly mentioned, because when I compare 2017 election, they have given more ticket to the women compared to any other political party, but this time I could not see that happening in AAP also. And I don't think it has to do with some winnability factor, because AAP's almost all candidates met with the same kind of fate in the 2017 election. So I don't see what is the reason what prevented them from not giving the women the ticket in this particular election. एक सांगात म्हाका, जशे बाकीच्या राज्यांनी आमच्या अविकसीत राज्य पळय आसात थंय पळयता बायलांक इल्ले चड त्रास आसता, विशेषतः उदक हाडपाक कांय मैल चलचे पडटा, तकलेर घेवन ते येवप, बायलांक रोजगार सारको नासता, रोजगार आसल्यार खूब पयशे काडून घेतात, फॅमिली प्रेशर्स असतात, सोशल स्टिग्मा किंवा सोशल प्रेशर असे असतात. सो ते गोंयांत ना. ताजो कारण की बायलांक एक हें ना? बिकॉज बायलो I don't see, there are two aspects of it. Maybe one aspect, as you rightly mentioned, like in other states they have these issues with regard to basic necessities like water and all those things. That might not be there, but still the society at large is like similar in almost different states, because when it comes to women participating in the politics, that is something discouraged within the family. The family members do not encourage them so much that they go out because they have to spend a lot of time outside. Sometimes the character assassination which takes place for the women and all. Fearing all these things, there is still not a support which is coming to the women to come out and contest. That might come from the political families who already had some kind of a background, but others still do not encourage their women to go out and vote in this particular manner. I missed out on the other point of yours when we were talking about women, but when I recollect, I may respond to that. I want to is this basically we are a patriarchal society? Do you feel that political parties also adhere to that patriarchal mindset or a thought process while giving tickets to women?
To a greater extent, yes. Yeah, because that is something which is there. And yeah, the point which I missed is like when we look into the women political participation in the panchayat levels. So and in other states, almost most of the other states, there is a 50% reservation which has been already given to women. In Goa, still we don't have that. But what I have seen when I interacted with some of the women sarpanchas and all those things, or other members of the village panchayat, they are very vocal. That vocal thing, like they are able to express the issues in the meetings of the panchayats and all. This is something lacking in other states, though we have they have the women members and all, but in Goa I feel they are more vocal when so and that's why हांव तुमकां सांग्याचें एक उदाहरण दिता. सांग्यार सावित्री कवळेकर जी बाबू कवळेकर उपमुख्यमंत्री आसा ताजी बायल थंय कॉन्टेस्ट करता आनीक स्वता म्हाका दिसता बाबू कवळेकरांनी तिका फाटीं घेवपाचो प्रयत्न केलो पण ती ठाम उबी रावली. भारतीय जनता पक्षान बाबू कवळेकराचेर प्रेशर हाडलें की तिका फाटीं घे, कारण थंय दोगूय जाण जर उबे रावले जाल्यार तिसरोच कोण जर जिखून घेतलो अशी तरेची भिरांत आसा. सो आमी सावित्री कवळेकराची कांय म्हयने पयलीं मुलाखत घेतिल्ली. सावित्री कवळेकर म्हाका सामकी ठाम दिसली. हांवें सांगलें तुजेर शेवटी प्रेशर येतलें, तुका घोव सांगतलो फाटल्यान घे, कारण तो उपमुख्यमंत्री आसा, भारतीय जनता पक्ष ताजेर प्रेशर हाडटलें आनी दोगूय जाणांचें भवितव्य धोक्यान येतलें. ती तो कोण सांगपी आपल्याक आपूण फाटल्यान घेवचें ना, तो कोण सांगपी आपणें इतलें वर्सां काम केलां, फाटल्याय इलेक्शनान ती राविल्ली, आपूण फाटल्या आतां जवळ जवळ 10 वर्स त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम केलां, आपूण उबी रावतली. ताका आपल्याक सांगपाक शकना तो. ही खरी गजाल आनी बरी गजाल. एक धडाडीची बायल असो एक स्टेटमेंट करूं शकता. आमी ही चर्चा आमी भासाभास चालू दवरुया, पूण सद्या वेळ जाल्यार एक ब्रेक घेवपाची. ब्रेका उपरांत परते मेळुया. तुमी खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात गोमंतक TV.